रात जागो जाताना तूं म्हाका दिसलें ना केन्ना येताय म्हज्या गोपांत राखून आसा तुका मोगाचेनो या कुटुंबाचो संतोष जावनाचो ल्हानशी लग्न भेट स्वीकार करून देव तेमकां वेचे खातीर हांगासर आयतो जाला कुटुंबाची सर्वतीन मोरी मेळची सासाय मागून आमी मोरये क्रिस्ता माय म्हणलें गीत गावया मोरये क्रिस्ता माये तो आमची माय सर्गी ओलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तो आमची माय तो आमकां जाय तो देशची येता मेघना आडवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आडवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तो आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं सरेस्पर देवा आज हो आमचो भाव रेविना संगी लग्न बेसान एकवटो ह्या घरांत हांव भायर सरतना ताचेर आनी तिचेर भरपूर बेसांव वतो एकवटो जावन भायर सरून येसो आमचो भाव जिणे सांगातीन संगी परत हे घर प्रवेश घेत आसतना सुपर लग्न जिवीत बांदूंक गरज आसची कृपा तांकां दी त्या मुखांतर आदारशीर क्रिस्ती कुटां बांदूंक तसो आदार दी म्हूण मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज अमकें तुजी कशी सर्गांत आसा तशी संवसारांत नाणुरे कुर्बान मुरले सुमीजे संगता स्त्रियां मिता तुम सदावन सदैव पाल जोसे जेस मैं बापा निता पवित्रात्म्या एक आमच्या आपा एक नावले या घरच्या आल्मा वसत भेटत आमच्या आपा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझ्या राज अमकें तुजी कशी सर्गांत आसा तशी संवसारांत नावनुरे कुर्बान मुरले सुमीजे संगता स्त्रियां मिता तुम सदावन सदैव पाल जोसे जेस मैं बापा निता पवित्रात्म्या सस्नावशी तक एक आमच्या आपा एक नावले आज प्रत्येक रितीन मागे आयच्या नवऱ्या खातीर तशेंच त्याच्या सांगातीन खातीर तशेंच आयचे कार्यक्रम बऱ्या रितीन जावचे खातीर आमी देवाची कृपा मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझ्या राज अमकें तुजी कशी सर्गांत आसा तशी संवसारांत नाणुरे कुर्बान ले सुमीजे संगता स्त्रियां मिता तुम सदावन सदैव पाल जोसे जेस मैं बापा निता पवित्रात्म्या सोम्यांक दीन वासोया तो बरो सोम्यांक दीन वासोया तो बरो सोम्यांक दीन वासोया तो बरो मोगा परिमिताचो बरो दीन वासोया सोम्या सर्वै काळी वाकंदो सजे कृपयाने और आमच्या देवाच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र
We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from you. Anjabashin moga sandrak tiltai moga umalyani vengo gravlai yego moga tuga vengo ndarta umya chalarani tuga bizaita Anjabashin moga sandrak tiltai moga umalyani vengo gravlai yego moga tuga vengo ndarta umya chalarani tuga bizaita बाप्पा तूं जावन आसाय मोगाचें आखतें मोगान तुवें मनशाक रचलोय आनी हो मोग फूट मारपार जारी जायचे म्हूण आदाम आनी एवेक तुवें लागीं हाडलें. आज रिविना आनी लॅन्सी लग्ना बादांत एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान तीं सांगाता जियेव मुखार सरतात. तुजे मांडावळे बराबर एकवटून जियेव मुखार सरच्या या बागी जोड्याक तुजी विशेष कुतपालाबय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच वीक आनी आडकळ नासतना सगळें कार्य बऱ्या तरेन पोंता पळोवन दी. तुज्या नांवान या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावा वरवीं तांचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावं दी. तांकां सर वायट्या विघ्नांतले आनी अणवरांतले राखून व्हर. तांणी आशेल्ले आनी भुरग्या बाळांनी सुफळ जाल्ले संतोश भरीत कुटुंब बांदूंक तांकां फोव कर. तूं सदांच तांचे सांगता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फोव जावं दी. मोगाडा बापा आतां आमी तुवें शिकयल्या मागण्या मुखांतर आमकां सर्वांक ह्या कार्याचेर जैत वर्षाक तुजो आदार दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव तुजें राज आमचें येवं तुजें संसारांत जावं.
वरले समुद्री महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक Skøy mayak satay Fantia faracha doan leson Sokna nihiu Tandai ditay Jini painak Sangat bason Zak satay Skøy mayak satay Wishwas turun tuye Niras
ल्हान मोगा गोंठेर बांदून संगाता रावया एकामेका वेगून तुये गोपाळ म्हज्या वेगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिणे पळयनात चलया सदा तुये गोपाळ म्हज्या वेगून धरून राखता सदा. मोगाच्या लॅन्सी आनी रिवीना हांगासर जमलेल्या ह्या जाकांच्या नांवान पवित्र सभेच्या नांवान हांव तुमकां आयच्या दिसाच्या संभ्रमाक हार्दिक स्वागत मागता. हा संभ्रम तुमचो तुमीच एकामेका भितर भास दिवन लग्नाचो सक्रमेंत स्विकार करून येतात. युकरिस्ताचो सक्रमेंत आमी संभ्रम करतना ताचे मोदें तुमी हो लग्नाचो सक्रमेंत स्विकार करून येतात. एक देवाचें निर्मोणें जायत्या तेंपात हांव तुमी राखून आशिल्लें स्वप्न आयिल्लो दीस आयच्या दिसा देवान तुमकां फावो केला. तुमकां संगता हाडिल्लें देवान ह्यो संगती तुमच्या काळजा मनांत सदांच तुमकां सांगता आनी आज तुमी आयकूंक वयचे देवाचें उतर वा ताचो नियाळ त्या विशयांती दिवन गमान दिवन तें आयका आनी खंडीत जावन सगळ्या जिविताक तें तुमकां आदाराचें उपकाराचें जाता. देखून हांगासर जमलेल्या सुमेश तांच्या नांवान विदाराच्या नांवान सैरा यादकांच्या नांवान हांव तुमकां ह्या युकरिस्ताच्या संभ्रमाक आनी तुमी स्विकार करून घेवच्या लग्नाच्या सक्रमेंताक क्रियात्मक रितीन भाग घेवच्या खातीर स्वागत मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ लॅन्सी आणि रिविना लग्न सक्रमेंत स्वीकार करच्याक या वेदी समोर तुम्ही उभी आसात. तुमच्या जिवितांतलो अविस्मरणीय वो दीस देवान तुमकां एकामेकांत एकवटचे भाग आयच्या दिसा फोव केला. या पासून तुमचे संगता देवाक आमी अर्गां दिता. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमच्या खातीर आणि तुमच्या दोगांच्या कुटुंबादारां खातीर आमी मागता. लग्न सक्रमेंत जेजून घडलेलो भोव पवित्र सक्रमेंत हो सक्रमेंत स्वीकार करून कुटुंबां जिनी तुमी सुरवातात आणि देवाच्या रचनेच्या कामांत सहभागित्वपण तुमी आपणायतात. हो सक्रमेंत जोडलेल्या मणियाऱ्यांक
तसो जेजू आपली सोडवणीची कृपा दराळमापान लाभाशी करता आणि त्या कृपे वरवीं तुम्ही एकामेकाचो मोग करूंक शकतात. त्या कृपे वरवीं एकामेकाक बोगसूंक तुम्ही शिकतात. त्या कृपे वरवीं एकामेका थंय सोंसणीकाय दाखोवंक तुम्ही शिकतात. त्या कृपे वरवीं एकामेका थंय सोड दोड तुम्ही दाखयतात. मात न्ही देवाच्या कृपे वरवीं मात्र विश्वासपण आनी प्रामाणीकपणाची जिणी जिवंक साध्य. तर तसो देव तुमकां एकपोटूंक आपोवणें दिल्लो तुमकां दोगांयकी आशिर्वादांनी भरून दी, बेसांवांनी नेटोवन दी. कुटुंबा जिवितांत येवचे कश्ट समस्या अडकळी सकट फुड करूंक गरजेचो आदार धैर्य आनी पवित्र आत्म्याची मजत दराळमापण मुखार लाभून दी म्हणून आमी मागता. तुमच्या कुटुंबाची न्ही नंदन जावचे खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना हे मिसाचें बलिदान आमकां हर एक लागी फायद्याचें जावचे खातीर आमी पत्की मेळ वळखून घेवया. पत्कांची दूख धरया. नितळ निर्मळ काळजा मनान हें बलिदान भेटोवच्याक आमी फुडें सरया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी स्वर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडा अपराध. ह्या पासत भगेव सुदां संवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची बदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोनिया काकुळट कर, सोनिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोनिया काकुळट कर, सोनिया काकुळट कर. महिमा देवा उचली आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सरीच्या राया सर्वोत्मेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देव वाचता. तुझ्या दूर वैभवापासून आम्ही तुका वागता. सौम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट तू बापाच्या उजव्या बोजनात आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रज्ञा सांगावी देवापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे. लॅन्सी आनी रेविना तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ते लग्नात एकवडतात तशेंच एकामेकाच्या प्रितीमोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव
तुझे स्वयंपवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणींनो, तुमी बायलांनी तुमच्या घोवाक विधेय जायजय. अशें तांचे मदले कोणी सुवार्ता सत्मानिंदात जाल्यार उतराविनेंस आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त भिरांतेची साल पळोवन ते मन बदलतले. तुमची सोबाय जायनाये बायली विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगरांची आनी न्हेसलेल्या आंग वस्त्रांची, बगर जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलभ आनी शांत काळजाचो स्वभाव म्हळ्यार अविनाशी मोतयाची, जी देवा मुखार अदीक मोलादीक. हे परी पुर्विल्ल्यो त्यो शेगुनी स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो, देवाचेर तो बरवसतलो आनी आपल्या घोवाक खाल जातल्यो. अशें सारा अब्राहमाक खाल जावन जियेली, ताका ती धनी म्हणून उलो करताली. तुमी बरी जिणी जियेशात जाल्यार आनी कसल्यासीच भिरांत दरिनाच आशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जालें. तेच परी तुमी घोवानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणलें मनान दवर तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया. तुमचे सोवें एकच जिविताच्या देन्याच्यो सहादायजिण्यो ती जाल्ल्यान तांकां मान दिया. हाचे वरवीं तुमचे मागणें फळादीक जावंक खंयची अडकळ आसची ना. शेकी तुमी सोमेस्तांनी एक मनाची जायजय. एकामेकाचे सूख दूख चिंतली, भाव भयणीचो मोग करतली, दयाळ आनी खालत्या स्वभावाची तुमी जायजय. वायटाक वायट फारीक करिनाकात. अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास आशिर्वाद पाटीन दिया. अशें करून आशिर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपोवणें दिलां. देवाचें उतर हें. विश्वासी जगणे संसार सगळो भरला. जी पुरुषा सगळेच पुरुष आपलो देव ओळखाता. जे परचेक आपले दायज करताले विसल्या ते करीना.
सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका इसम्या तोवळू जेजून शिसांक म्हळें ओ म्हजो पादेस हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकर आपलो धनी कितें करता म्हळें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकलें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यांत तुमी भायर वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यांत अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वार्तामान वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो प्रत्येक तरान लॅन्सी आनी रेविना लॅन्सी तूं कितें आयलाय हांगा काल्याक आयलाय काजार जावंक न्ही गे काजार जावंक आयला लॅन्सी आज काजार खंय जाताय तूं हें घालें सवाल बा काजार खंय जाता म्हणून हां हांगा हांगा रेस्पेर न्ही काजार खंय जावचें काजार वडा ते वडा काजार जाल्ले आनी न्ही खंय काजार जाता तुमी जाल्ली खंय हॉलांत हॉलांत न्ही गे हॉलांत हॉलांत घालें जेवचें खावचें फुलां घालचें चलचें मागीर कोणा सोडचें सोडचें कोणाक व्हंकले आनी हॉलांत काजार जातात गे आं खंय काजार जातात आं देवतेपलांत जावचें रेस्पेर काजार न्ही आं सरकार सरकार वचत जाल्यार कांदोचें मोराजें मोराजें कशें जावचें आं रेस्पेर लॅन्सी आनी रेवीन हांगा रेस्पेर जावंक आयलें एकामेका भास दिवंक आयल्यान ती वय मो सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुजो पती तूं म्हणजे पतीन म्हणे भास दिवंक आयल्यान पूण काजाकय जावचें काजार हॉलांत कार्य जाल्या उपरांत तांणी जिवची जिणी मरा पर्यंत तें काजार कित्याक हांवें म्हळें हें कित्याक म्हळ्यार लॅन्सी आनी रेविना हांगा रेस्पेर जावन भायर येतात व्हंकल न्हवरो जातात वय मू तांणी जिवची जिणी आसात मरा पर्यंत हांव तुजे लागीं विश्वासान रावतलो विश्वास रावतले भास दिता आनी ती भास सांबाळची जाल्यार हॉलांत न्ही ती भास सांबाळची मात न्ही सगळी तांची जिणी मरा पर्यंत कितलीं वर्सां 100 वर्सां वचूं पुरो ते जावन तांणी पातयेन रावोंक आसा त्या देखून देवान कितें जोडिलां तें मनीस मोडिनाये म्हणटा देव त्या देखून आमी इंटरफियर जावना थोड्यांक सवय आसता काज जाल्या उपरांत कितें नोडे हांगचे हाड रे तुजे बायल बारीक रे म्हणचे मागीर बारीक अस्कता रे ताका लागून मोठें गरजे रे म्हणचें मागीर थोडें कली व्हंकल काडल्या हां एक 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 आमी मागीर सांगचें आसा हें तुमकां सांगचो तो अधिकार ना कित्याक सांगा म्हळ्यार देवान ताणें जोडिलां देवान हांवें तुवें न्ही संवसार हांवें तुवें काले बिल्डिंगां बांदल्यात पूण देवाची खापलां आसा बिल्डींग बांदूंक जायना तें पूण संवसार जिवीत देवान दिलें कोर्तें देणें आनी तें दादल्या आनी स्त्री मदें सांगात हाडन देवाच्या सोडवणेच्या वावरांत मेते जावंक लॅन्सिक आनी रेविना देवान आपयलां आनी हांव तूं कोण तांच्या मदें बोट जोकूंक हांव तूं कोण इंटरफेर जावंक त्या देखून आमकां इंटरफेर जावंक अधिकार ना त्या देवाचें निर्मण तें तांकां तें बारीक आसूं दी तो मोठो आसूं दी हें बारीक आसूं आमकां तें पडूं वचूना पूण देवाक ती पसंद जाल्यांत देवान तांकां आपोवणें दिलां तेन्ना आमी ताका मेते जावंक ना त्या देखून आयच्या पयल्या वचपाक तुमी आयकलें दादल्यांक कितें कशें सलाह जे बायले तें सविस्तार रितीन दाखोवन दिलां आयच्या संवसारांत काजारां कितें म्हळ्यार जोक एक काजार म्हळ्यार जोक जाला आतां कित्याक म्हळ्यार हांव संतोश समाधान म्हणून न्ही एका रितीचें फॅशन काजार म्हळ्यार
पयलीं काजां कितली कश्टान आनवारांत आसल्यारी पती कसलोय वायट जाल्यार पतीन आपलो विश्वास सांबाळटली आपले काजार बी सांबाळटली आनी रावतली आज काजार आज जातात एका म्हयन्या तुटाव पडतात मागीर कितें कितें जावन येता मोगाळ भाव भयणो तसलें न्हय काजार म्हळ्यार तें देवान जोडिल्लें देवान ताका एक केल्लें त्याचे आस्ती दोगां आयल्यांत देवाच्या मोगांदी आयल्यांत देवा तुवें आमकां आपयलाय हें लग्न बे जोडूंक त्या देखून बेळ्ळुरांत असले चेडूं हांगा मोगारांत असले चेड्याक लग्न जाय जाल्यार तें कोणाचें निर्मोणें देवाचें मात्र त्या देखून आतां हांगासर म्हणटा थंयसर दादलो गोवाक बायल आनी तुमच्या गोवाक विदेश जाय आनी त्या देखून दादल्यान बायल आनी गोवा विदेश जाल्यार मात्र पावना ते मुखार सांगता थंयसर तुजी बायल अस्कत आसा म्हणून ताचे दाबा घालची न्ही पूण आजल्यानचें म्हणटा अरे विना कितलें अस्कत आसा न्ही वय मग अस्कत न्ही गे बारीक पळोवन पूण तें गिरगी सांगत न्हय गे जोर आसा तें पळोवन मात अस्कत पूण कुडीन अस्कत जाल्यार मोतींत आनी आत्म्यांत तें चुरूक आसा कित्याक म्हळ्यार ताच्या जिवितांत ताणें जायतले कस काडल्यात आनी जायते ताचें जिवीत आसलें हांवें एक जोडीचें जिवीत हांवें एक बांदे जिवीत म्हणलें आनी ताका फाव जाल्लो नवरतो जालाय मात्र न्ही लॅन्सेकी रेविनाडे बारी मोग वय मग तें म्हाका कळ्ळां बेळ्ळूर आसतना वस्तुडी पळोवंक आयला तो रेविना वय तो आसल्यार मोग आसा ताका त्या देखून आनी थंयसर म्हणटा आनी माणे त्या पयल्या वचपांत एकामेकाचें सुख दूख चिंतली भाव भयण मोग करतली दयाळ आनी खालत्या स्वभावाची तुमी जाय त्या देखून सांपावली नेंत म्हणटा तुमचो मोग कसो जाय तुमी मोग निश्कापाटी मोग सोसणीक दयाळ मोसोर करिना अहंकार करिना त्या एकामेकाचो मोसोर करचो न्ही रेविना बारीक हांव मो बरो आसा म्हाका बरें काम आहा रेविना ल्हान काम ना मोसोर ना आमच्या मदें कित्याक तुमी एकामेका सांगाता जियेतात मात्र न्ही दयाळ आनी खालत्या स्वभावाचें कित्याक जेजू म्हणटा बळे हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो त्या देखून एकामेका दयाळ आनी खालते स्वभाव जाय वायटाक वायट फारीक दिनाकात हें बारीक डेंजर वायटाक वायट फारीक दिवंक ना एकामेका तुमी बोगसून सुदासून व्हरूंक आसा लग्न जिवितांत त्या देखून अकमानाक अकमान पाटी दिवचें न्ही एकामेकाक अकमानी करचें न्ही ताच्या बदाक पाशपाटी कितें दिवंक तुमी आशिर्वादा भरूंक एकामेका तुमी सुदासून व्हरतना आनी देवाचें आशिर्वाद तुमचें तें रावता तें आनी तुमकां सांबाळून धरता मात्र आयच्या सुवाते आमकां जेजू म्हणटा ओम उपादेश हांवें मोग केलो तुमी एकामेकाचो मोग करा त्या देखून बायलेन मात्र म्हजो मोग करीचें घोवान मोग करूंक ना न्ही गे तशें ना एकामेका समासम त्या बायल गोवाची गुलाम न्ही आनी गोव बायले गुलाम न्ही ती एकामेका समासम जावन आसात त्या ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जायते कश्ट आनवारां दूख तुमकां आसतलें काजारी लग्न जियेतल्या जोड्यान विचारल्यार कळटा तुमचें लग्न जिविता मोसोर आसलो गी फाटल्यान बसून आसात न्ही लग्न जिवितांत तुमी मोसोर आसा गी लग्न जिवितांत मोसोर केला तुमी ना न्ही केलां करूं ना न्ही राग केला गे नाचता कोणी करनातलें दिसता झगडें केलां गे गोवाक हात उबारला गे एक मार्त मारूंक म्हणी हां ना तांणी कांय करूं ना त्या देखून तुमी तशें करूंक ना आमी सकाळी करता पूण आमी दाखयता आमी पूण हे सगळें आसल्यार सगळें बरें बाळचें गंजें सांगा म्हळ्यार सगळें बाळचें गंजें मोग मात आतां थोडे फावटी आमकां रागार जाता राग जावचो कित्याक सांगा म्हळ्यार आमचें तें मोग आसा देखून कित्याक तुवें समाज जायचें बरें जायचें म्हणल्यार चिंता मात्र त्या तुमी लग्न जिवीत प्रवेशांत आसतना तुमच्या जिवितांत हें पूर तुमी सोडूंक जायना कित्याक तुमचें अस्कतकाय आसा तुमच्या ते अस्कतकाय आसा देखून तुमी तेंच कान रावचें न्ही बगार तुमच्या लग्न जिवितांत जेजून सांगलें उतरां कितें तुमी म्हणजे ते एक कोटान रावा हांव तुमचें तें तुमी एक कोटान रावा कदाळय हांवें पळयलें वडोलता न्हू थंय तावन मेन गेटी दारवाडे तावन हांगा येता पर्यंत दोगांच्या तशें आसात हय मग हे आतां तुमी सोडूं नजो कित्याक तुमकां ती दोतोन करता आसतना 3 आलतारी सांगल्यात वय मो कोल्यो त्यो रविना हां एक तुजी घरची आलतार दुसरी हां पवित्र एक शेरिंग आलतार कितें
तुमचे जेवणाचे टेबल आणि तिसरें तुमच्या कुडांत असलें तुमचो माणसो न्ही सवय पळया पयले हात तुमी जोडुल्ले हांगा येता ते हात सोडी नाकात तुमचे जीणभर सोडी नाका सदांच आलतार मागण्या रावा तुमच्या जिवितांत कितेंय कश्ट येवन दी कितेंय अनमार येवन दी कितेंय समस्या येवन दी ते पयले तुमच्या आवय बापायक सांगा नाकात वचून तुमच्या भाव भयणी सांगा नाकात तुमच्या इश्टा म्हणटा सांगा ना कित्याक एक दीस तुमकां मोस करून पुरो पूण पयले कोणाक सांगाचे तुमी देवा कडेन सांगा कित्याक देवा सगळें कोत्ता कशें चलयेचें कित्याक तुमकां विसरून काडलें कोणें देवान न्ही तुमच्या आवय बापायनी सांगात हाडलें जावंक पुरो पूण देवान विसरून काडलें देवा सगळें कोत्ता पयलें ते हात जोडुल्ले देवा मुखार ते जोडून आसूं दी दुसरें तुमी शेअरिंग करतना जेवणाच्या टेबलार शेअरिंग एकामेका तुमी उलयतात मोगान उलयतात एका शेअरिंग करतात तें तुमच्या जिवितांत कंटिन्यू जावं दी तिसरें तुमी एकामेकाक सांगात दितात तुमच्या कुडांत आनी थंय आराम जाता तुमच्या जिविताचें फळ त्या देखून आमी हांगासर आसले सर्व मागता तुमचें जिवीत नंदन जावं दी सुफळ जावं दी देवान दिलो तो मोग भुरगीं बाळां जावन तुमच्या जिवितांत फुलोवन दी आनी तो सर्वेस्पर देव एक दीस आमी त्या संवसारांत देवा देखता पर्यंत आमचें जिवीत सोम्याक मानलें तशें जावन आमी जिवंक तेच देवाची कृपा बेसांव तुमचेर मागता देव आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमकां मोगार आपली मोर मारून धीर करच्याक आनी त्या देवा मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कार्य पळोवंक ह्या संवसारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत आमचें मन समजोन तुमचें मन समजोन घेवच्याक पवित्र सभे हुजी हांव तुमकां विचारतां लॅन्सी आनी रिविना कोणें बळ करिनासतना पूण आपले आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान. हय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखून तुमी तयार आसात. हय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमी कबलात उसारात. हांव लॅन्सी कुडां तुका रेविना सरावप म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव रेविना सरावो तुका लॅन्सी डिकुना म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतलें म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक देवान जोडिलां
तें मनशान मोडूं नाय. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खूण म्हूण आमी तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमीन. रेविना, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लॅन्सी, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भाव भयणीनो, लॅन्सी आनी रिविना ह्या घडये लग्ना बांदांत हांगासर एकवटलीं. ह्या घडये तावणू तांची कुटुंबाजिनी ती आराम करतात. तांची कुटुंबाजिनी सुफळ जायजे तर आमच्या हर एकल्यांच्या मागण्याची तांकां गरज आसा. तर ह्या जोड्या पासत आनी दोगांच्या कुटुंबादारा पासत आमी मागया आनी आमची मागणी त्रिये देवतें उबारया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें बगयन पापसाहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेन कर म्हूण तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. लॅन्सी आनी रिविना मदलो लग्न बांद 300 दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. लॅन्सी आनी रिविना सततच्या नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलां. लॅन्सी आनी रेविना हांचो खासदारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियेव म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. सर्वेस्परा, तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं, पोती पोतीन एकामेकांत विश्वास सांबाळूं, अशी सगळी क्रिस्ती परसा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग सुमेस्तांच्या काळजांत रास करूं, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. Por amcha
मोगाचे बलिदान स्वर्पदार देवा बापाक मानतात असलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रसभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा संतोष बरेत काळजान आमी तुका वप्ताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो करो बापोय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्ववेद्रा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वतय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो. दिवजा दिवसेमान जेजू सवे मनशांक वांटो दी घेवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलय तकच्या काळा काळी. उतरावरती येवजान ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडत वेता. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायतां. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या बसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसवत आनी समेस्त मनशां बसवत तें वरावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. खबर तसो गुड परगट होया. Amém, Samaranta.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची खालस तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनू वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पुरा आयके पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगाचेन वडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकुवारी मरिया देवाचे माये सांगाती ती सोपती बगेवंत सुसे बगेवंत धर्मदुतां आनी सर उखाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंदरा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिष्य केलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्न बेचांत एकवटलेल्या व्हंकले आनी न्हवऱ्या पासत आयच्या दिसा पवित्र सभा विशेष मागणें अर्पिता. हें मागणें म्हणटा आसतना व्हंकले न्हवऱ्यान दिमी घालची आनी आमी ह्या जोड्या खातीर मागचें. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शेवटा पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरारसो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो बाबार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर लॅन्सी आनी रिविना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात ते कुटाम मिणतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां वाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे रिविनाक तुज्या शुभ आमदान्यांनी भरूं. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता लॅन्सीचे तुजो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जिवनांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांच काळ तुमचे सोब्या सोम एकामेकाक शांती दियात.
देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती या शेळयेच्या जीवनाक आपण लाभुल्ली आमी सर्वां सुभागी क्रिस्तची कुडन रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळून जीविताचो स्वादी कोंडो जेजू सोमी अमर जिवीत आमकां दिवचो मोगाळ सोमी आत्म्याची तान भोगता भोवचो जेजू सोमी सर्गा राजाक आमकां पावचो मोगाळ सोमी हे जेजू राया काळजान मोच्या Gesù sumi yatre poina ramso adar mogal sumi ye Gesù raya kalsan mocha ye Gesù raya chinen mocha prakas tu sofang mogani wo सर्गींच्या बापा लॅन्सी आणि रिविना तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनात आम्ही वांटो घेतला या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली रावूं आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयावर भेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं संभ्रमिक आशीर्वाद खातीर ओकले नवऱ्यान तकली बगावची सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं वाळा तुमचे इनाम जावं निर्मो देवाचो एकलो सपूत सुखांत तशेंच सुदुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगांक सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सुमेस्तांचेर सरपद भेदार देव बाप
आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे उपकार. लन्सी आणि रिविना काजरी जिवीत तुम्ही आराम केला. या संदर्भी हांगासर हजर आसल्या सोवगी ह्या जकांतर्फेन धर्मीक भयण्यां तर्फेन तुमकां लग्नाचे उल्हास शुभाशय पटयता आनी तुमचें खजरी जिवीत नंदन जावं दी, सुकाळ जावं दी, तृप्तीदायक जावं दी म्हणून हांव तुमचे पासत आमी हर एक ह्या जाक मागता. प्रत्येक रितीन रिविना तुका आमच्या फिरगेजीक स्वागत म्हणटा. बेळ्ळूर आनी मोगारनाड चड पयस ना, खाली नेत्रवाती न्हंय उतरल्यार पावता. आनी तूं हांगासर आयलाय. कशें बेळ्ळूरचें परिसर आसा की तशेंच आमचें मोगारनाडचें परिसर. कशें तुजी जिवीत कश्टांचें आसलें गी आनी परिश्रमाचें आसलें गी, तशेंच लॅन्सीचें जिवीत कश्टांचें आनी परिश्रमाचें. आनी तुमची दोगांयची कुटुंबां बऱ्या कुटुंबांत रावन तुमी फुलोवन वाडोवन आयिल्ल्यात आनी तुमी मुखारी बरें कुटुंब बांदून हाडूंक आसा. आनी तुमकां दोगांयकी हांव बरें मागतां. तुमकां रिविनाक आमच्या फिरगजेक तशेंच तुमच्या बाळोक मोरयेच्या वाड्याक तुका स्वागत म्हणटा. तुमकां बऱ्यांतलें बरें मागून परत लग्नाचे शुभाशय पटयता. देव बरें करूं. देवाचे माये आम्हा बसो विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सोवे अवगाळ मोरी आशीर्वाद दियो आमकां. मागीर बसोचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. जाऊन गायले कंता रास उमाळो खुशेसो धैयो तेंपला घांटी जुळ्यो मेणावाती हावानी तू जाता लागी लागी रावून वेगीन सदा गाऊन मोगा पोदा जिवीत वाटून घेता तुझे संग